डेव्हलपमेंट विकास पुरुष म्हणून जे स्वताक समजतात, जावं तो मारगांवचो एमएलए जो कितलीशी वर्सां सीएम जावन गेलो, जावं तो फतोडेचो एमएलए जो डेप्युटी सीएम जावन गेलो, जावं तो कुर्तोरीचो जो एमएलए आसा, हांचे तिगांचे व्हडले सगळ्यांच्यान व्हडलें जर फेलियर आसा जाल्यार तें हांगा आसा हो सनसडाव. ही मारगांव मुन्सिपाल्टीन गेली 10 वर्सां कंटिन्युअसली 10 वर्सां विजयाचें आनी दिगंबराचें पॅनल आसा. आमदार आनी एमएलए, मागीर ताज्या नंतर सीएम, डेप्युटी सीएम, हे सगळे पदार हे मनीस उरले कितलीशीं वर्सां उरले. सीएम तर कितलीशीं वर्सां दिगंबर बाब उरलो, हो डेप्युटी सीएम म्हणून 2 वर्सां ऑलमोस्ट ताणें काडलीं. पूण हो जो गार्बेजीचो जो इशू आसा, जाचो आय मीन लिटरली एवरी पर्सन जो ह्या सरावंडींग एरियान रावता आनी तिनी कॉन्स्टिट्युएंसीक लागता, कुट्टोरी, मारगांव, फातोडा, ह्या तिनी एरियांनी जो लोक रावता तांकां सगळ्यांक अक्षरशा हो नर्क जाल्लो आसा. ते लिटरली सफर करतात जेन्ना हे आमचे मनीस जे आसा डेव्हलपमेंट विकास पुरुष जेन्ना हे आपल्या घरांनी एसीनी सुशेगाद न्हिदतात तेन्ना ह्या लोकांच्या घरांनी तो वास वता. तांकां अक्षरशा जीव घेणो जाल्लो आसा हो वास. हो क्लियर करपाक खूब इजी आसा. लेटस्ट टॅक्नोलॉजीस, गार्बेज ट्रिटमेंट मॅनेजमेंटान ज्यो आतां इनोव्हेशन्स आयल्या ती सगळीं जर एडॉप्ट केली, दीस कॅन बी डन विदीन 6 मंथ्स. कितलेशे कंपनीज ज्यो हे करपाक तयार आसा आनी वेल्यान सरकाराक पयशे दिवपाक तयार आसा, पूण हांकां ते करपाक नाका. 10 वर्सां जालीं हांचे पॅनल दिगंबर बाबाले आनी विजयाले पॅनल मुन्सिपाल्टीचेर रूल करता, पण ते कोणाक निवडून हाडटात थंय? नवीन लोकांक जांकां कांय कळना. कित्याक? तांचो कंट्रोल उरपाक जाय. 2 गोश्टी कितें जाता, तांचो कंट्रोल उरता, कोण नवीन तयार लिडर तयार जायना, आनी अशें गार्बेज ही सदांच तशी उरता आनी ताज्या वयल्यान तांकां जोडपाक मेळटा. त्या मुन्सिपाल्टीन ह्या गार्बेजीचेर फक्त जोडलें, लोकांच्या हेल्था बद्दल केन्नाच विचार केलो ना. हो डेव्हलपमेंट म्हाका दिसता फातोडेच्या लोकांक, मारगांवच्या लोकांक आनी कुर्तोरीच्या लोकांक हाज्या मुखार नाका.